कितें केला घर बी दिल्लें रावपाक हेका लागून बीन आनी थँक्यू साठी सांगू शकता आमचे बरें दिसलें आमकां चेक दिलो म्हणून अशें आदार जालो न्हू आमकां मातसो थोडो तेच्या बद्दल थँक्यू. घडलो जो लँडस्लायड जाल्लो आनी त्या लँडस्लायडान 2 फॅमिलीची घरां सैफुल्ला इब्राहिम शेख आनी अनिता परब हांची दोनूय घरां इफेक्ट जावन सर आयज CM रिलीफ फंडांतल्यान तुमी चेक डिस्ट्रीब्यूट केले 2 घरां आसली ती डॅमेज जाल्ली. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना 30 सप्टेंबराक तेन्ना आमची जेटी भागाची लँडस्लायड जाली आनी 2 घरांक जो इफेक्ट जालो खंय तरी आमी एक पावल फुडें मारून तांकां परत रिएबिलिट करपाक लागून एक हांवें ट्राय केली कितें तांकां आमकां सायक्लोन घरान घातलेले साकपाळे बट ते हांगले जे जेटी भागासून डायरेक्ट साकपाळे वचप म्हणून हे वेवस्थीत नासले कारणान हांव CM कडेन उलोवन रिएबिलिटेशन बोर्डाचो चेअरमॅन राजेश फळदेसाय हेंचे कडेन उलोवन हांवें तांकां लास्ट टायम तांकां 2 रूम अलॉट केलेले दोनूय फॅमिलींक विदावट रेंट. फर्स्ट टायम कितें रेंट पे करना तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां तिथे रावपाक लागून ते अरेंजमेंट केले. तेच्या उपरांत CM कडेन फॉलोअप करून CM सगळी डिफिकल्टी सांगून तांची फॅमिलीची CMन हांव खरेंच एप्रिशिएट करता आनी CMक धन्यवाद म्हणटा हांव दोनूय फॅमिलीच्या तर्फे आनी आख्ख्या मुर्मुगांवच्या लोकांचो कितें CMन इमिजिएटली तांकां दोगांयकूय 1 लाखाचो एमावंट रिलीज केलो आनी दोनूय फॅमिलीक हांवें 1 लाख रुपयाचो हे CM रिलीफ फंडासून दिल्लो आसा. सो तेच्या लागून CMकूय धन्यवाद म्हणटा. हेच्या पेक्षा जे बाकीची जी फॉर्मेलिटी आसा जी आमची डेप्युटी कलेक्टरा कडसून डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडसून हेंचे कडसून जे तेंची भरपाई करूंक जाय तिवूय हांव फॉलोअप करता. तांकां सांगलेलें आसा कितें तरी बेनिफीट डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडसून तांकां मेळचें म्हणून कित्याक अशें सो तेवूय फॉलोअप करता. आनी फुडें म्हाजे कडेन जाता ते प्रमाणे दोनूय फॅमिलीक हेल्प करपाक लागून हांव सदांच तेंच्या बरोबर आसतलो. आनी परत एकदां आमच्या CMक डॉक्टर प्रमोद सावंत जो खरोच कसलेवूय असले जेन्युइन इश्यू आसा तेच्या लागून सदांच आमच्या बरोबर आसा मुरगांवच्या लोकां बरोबर आसा आनी सदांच तेंचो आमकां आशिर्वाद आसा आनी तेंच्या सपोर्टाचेरूच आयज हांव हें सगळें काम जें आसा मुरमुगांवान करूंक शकता. थँक्यू सर. थँक्यू.